आज आमी आमगे तिळामोडच्या गांवां शेत रोयलां. शेत तिळामोड जायत कडेन रोयताय पळय, थोडी शेतां आहाय न्हू ती रोयनाय आसलेली. आदी रोयताली थोडी वर्सां जाली ती सोडून दिलोली. पादी एक दीस म्हणपा लागलो दोगांय उलयताले त्या जाणां आमी शेत रोया काय म्हूण तरणाट्या भुरग्यांक घेवन. कित्याक भुरग्यांक कळों जाय शेत कितको शेताक वावर कितें जाता तो. तपासत मूल मालोन जाय येयली. सुमार 200 जाणां आसलोली. भुरगीं वाडलोलीं, तरणाटी येयली. आमगे इस्कला भुरगीं आहा पयलीं इस्कला भुरगीं येयली आनी तांकां सगळ्यांक डिफरंट एक्सपिरियन्स कसो, एक न्यू एक्सपिरियन्स तांकां मेळोन सगळीं एक न्यू एक्सपिरियन्स घेवन गेले. सदां तांकां आमी सांगताय जमीन राखाय पूण केन्ना तांकां दाखयनाय जमीन कितको राखपाची. आयज ल्हान इनिशिएटीव आसा तांकां दाखोवपा आमी जमीन आमगे कितको राखपा जाय ती. सो शेत रोयन आमी जमीन रोवपा जमीन राखपा तांकां शिकयलां आनी हो एक न्यू एक्सपिरियन्स एक न्यू शिकवण घेवन आमगे भुरगीं आयज गेले. आयज आमकां व्हड खुशालकाय भोगली आमच्या तिळामोडच्या फादरान. सगल्यांक आमंत्रण दिलें शेतां येवपा आनी आमी व्हडे खुशालकाय शेतां हाजीर जाली. एकवट पळोवन आमकां एकदम खुशालकाय भोगली. आनी तशेंच हांव सदां मागतां सगल्यांनी जमनीचो मोग करूं आनी जमीन सांबाळपाक. आनी जमनी मोग करता ताका देवाचो सदां आशिर्वाद आसा. आनी जमीन म्हळ्यार आमकां एक देवाचें खेरीत देणें आनी व्हडांतलें व्हड देणें. म्हाका उगडास येता अब्राहमा टायमार आबेल आनी कायना ते गोरवां आनी शेत दोगूय भाव सांबाळटाले. आनी शेत आनी गोरवां देवान दिलोलें व्हड आमकां देणें. आयज गोरवां रस्त्यार सोडल्याय आनी शेत कांट्यांनी भरलां आनी बिल्डींग बांदताय. ताका लागून दूख भोगता पळोवन आनी आयज म्हाका खऱ्यानूच उमेद भोगता आनी सृश्टी आमी सांबाळपाक आमची फुडाराक भुरगीं वावरतलीं म्हूण हांव आस बाळगितां. आनी सदांच जमनीचो मोग करूंक तुमचे थंय व्हड उपकार मागता. आयज आमी तिळामोडची फिरगोजकारां व्हडे खुशालकायेन ह्या शेतान हाजीर आसा. आमच्या पादविकारान आमकां एकूच उलो मारलो आनी आमची जायतीं भावां भयणां हांगासर हाजीर जालीं. आमची उर्बा आनी खुशालकाय पळोवन आमकांय खुशालकाय भोगली. कित्याक सगळीं मोगान आनी एकवटान हे शेतान वावर करतात. होच वावर उमेदीन ती करतात. तोच वावर उमेदीन करूंक आमच्या ह्या सुकुल्ल्या भुरग्यांक तांकांय आमी शिकोवया फुडाराक. तांणी हेच भाशेन शेतांनी वावर करून ओ जमीन किचन गार्डन करून सांबाळूंक जाता. आयज पयले फाटी आमी शेत रोवपा आयले. खबर नासली हितून एन्जॉयबल आसलो म्हणून. आयज आमगे वडिलान आमकां शेत रोवपाकूय शिकयलें आनी आमी एन्जॉय बी जाली. भरपूर जाण येयलीं व्हडलीं तरणाटी भुरगीं पासून. भरपूर फाटी म्हणलो आयकलां की तुमगे जमीन राखाय आनी गोंय सांबाळाय. आयज आमगे वडिलान दाखयलें शेत कितकोन राखपा तें. आनी आमी वडिलांक वचून एक एक्सपिरियन्स लायक डिफरंट कायंड ऑफ एक्सपिरियन्स घेयलो शेत रोवपा आनी सांबाळपा. शेतकारांना जाय गो